Council Punch by Antoinette, Johnny by Polly, Zilla member by Roman, and Morgan Banu and Ben. Fatih, I तुम उत्तर दिन गेलो की आमचो बीजेपी सरकारा कडच्यान हांवें 5000 सुमार टँक्स स्टोरेज टँक्स पास केलो आमगे थोडे पाद्री भाव देखून लोकांक सांगून गेला की तो आता थोडे दितलो इलेक्शनाच्या निमतान पण हांवें सांगिल्लें तुमकां की इलेक्शना उपरांत जे लोकांक मेळना तांकांय दिवपाक आमी मुखार सोदतले आनी दितले आनी हांवें थोड्यांक रिक्वेस्ट केला की जर तर तुगे शेजाराक मेळना जाल्यार ताका सांग इलेक्शना उपरांत आमी हाडून दितले आज तुमच्या गांवांत नुवे गांवांत थोडे वानपाक हाडलो आसा हांव मानून घेता आनी हांव समजता हे आज हाडले ते आखो गांवाक पावपाना पूण परतून रिक्वेस्ट करता तुमकां तुमगे शेजारांक जर तर मेळना जाल्यार आज सांग तांकां आमी परतून येतले आनी वानपाक पूण उतर म्हजो सगल्यांक मेळटले कित्याक हांवें सांगिल्ले ते भाशेन सरकारान 5000 पास केलो आसा म्हणटकूच सगल्यांक एक टँक मेळटलो एक घरा एक टँक एक घरान तुमी दोग तीग जाण मागता जाल्यार जावची ना एक उदका कनेक्शना प्रमाणे तुगे बिला प्रमाणे आमी दितले म्हजो एक रिक्वेस्ट आनी हांवें फाटीं रिक्वेस्ट केलोलो की आमी सगळे एकवटान बीजेपी पक्षा फाटल्यान रावया आमी सगळे एकवटान आमचो प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदीचे फाटल्यान रावया आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री तेकाय आमचो टँको दिवची म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केलोलो थोड्यान केला थोड्यान कॅट पासून केला पूण ते घेवन बसना आनी घेवन बसना म्हणून हांव आज येयला हें वानपाक हेजे मुखार सरकारा कडेन जायते भाशेन स्कीम आसात तें तुमकां हाडून पावपा जबाबदार म्हजो फाटल्या दिसान मुगे ऑफिस तुम थोड्या फोन बी केल्ले म्हूण जायत ते लाडली लक्ष्मी फॉर्मा लागून म्हणून तुमचे मदें कोणा फोन केलो जाल्यार पूण थिंगाय कितें फॉर्मेलिटीज उरलो आहा जर तर तुमचे मदें कोणा फोन केलो जाल्यार पेपर दियाय आमकां तेंय पास करून घेता तशेंच एअर स्किमा प्रमाणे समज कितें पेंडींग उरलो आसता जाल्यार पेपर दी मुकोडे तेंय हांव पास करून घेता आमचो सरकार बीजेपी सरकार आमचे फाटल्यान आसतले तुमचे फाटल्यान आसतले आनी म्हजो जबाबदार जावन आसा जात ते भाशेन सरकाराचो स्कीम कितें आसा तितले तुमकां हाडून पावयन दितलो आनी पावयतलोच पूण हांवें सांगिल्ले ते भाशेन आमी सगळे एकवटान रावले जाल्यार तितले उमेद येता हांवें फाटीं प्रॉमीस केला शेत कोसून दितलो कोसून दिलाय हांवें प्रॉमीस केला बी दितो म्हणून आनी हे सगळे इलेक्शना उपरांत तुमी समजोशी इलेक्शनाचे निमित्तान दिल म्हणून बी पासून पावयला आनी सारे पासून पावयन दिल तुमकां आतां शेत न्यूम दिवपाक जबाबदार म्हजो शेत न्यून दिवपाक म्हाका दिसता ऑक्टोबरा एंड ऑफ ऑक्टोबर सुमार तुमगे शेत पिकतो म्हणून कोसून दिवपाक हांव हार्वेस्ट करून दिवपाक जबाबदार हांव घेता
न्यून आसतना एक एक पावटी तुम मातशें पासियन्स घेवपाक पडटा कित्याक सगल्यांक एक पावटी खुशाल करपाक मातशें प्रॉब्लेम जाता पूण जात ते भाशेन मिशीन दिवून जात ते भाशेन आमी न्यून दितले तुमकां